ची पवित्र सभा खुशाल कायेन बागियन जोकीची परब मनयता वो बागियन जोकी एक खालतो मनीस आमकाय सगळ्यांक एक खालती जावंक आपयता ह्या बागियन जोकीक गरीब भुरग्यांचो मोग आसलो आनी बागियन जोकी लागीं जायतो लोक भुरग्यांचे देणे मागता आनीक हे देणे आमच्या भाव भयणांक फावो जाता. आज खुशालकायेन आमी सगळीं ही परब मनयताना सगळ्यांक हांव ही खुशाल बरी परब हांव येता आमच्या ह्या बोर्देच्या भाव भयणांक बोर्देसान आसलेल्यांक आनी सगळ्या आमच्या गोंयच्या भाव भयणांक जी हांगा आसात आमच्या गोंयची भायर आसात तांकांय ही खुशाल बरी परब आमी येता. ही परब पेरांची परब अशें म्हणटात, परंपरा अशें सांगता की आमचो बोर्देचो लोक गरीब आनीक हो लोक ह्या परबेक आपलें उदारपोसण कशें करूंक पेरां दिवन हे परबेक आपलें उदारपोसण करतालो. म्हणटच ही पेरांची परब अशें म्हणटात हें आमी आयकलां पूण सारकें आमकां खबर ना. जायतीं जाणां प्रस्न करतात ही परब पेरांची परब अशें म्हणटात पूण आयकलां ते परबणें हे भाशेन. म्हणटच आयच्या दिसा सोबार यादनीक येवन ही परब मनयली. आयच्या निमाण्या दोन दिसांक पात्री नॉयर दाकोस्टा दिसपाच्या घरान जो एडमिनिस्ट्रेटर म्हूण वावुरता, कारभारी कसो वावुरता आमचे गोंयचे डिसीजीचो, ताणें ह्या 8 वरांच्या मिसार प्रवचन केलें आनी उपरांत 9:30 वरांच्या मिसार मिसाची भेट तशेंच प्रवचन केलें. आयचें पयलें मीस आमच्या गोंयचेच डिओसिसीचो एसिस्टंट एडमिनिस्ट्रेटर असो वावुरता मारियो कोस्टा मारियो सोजा बिशपाच्या घरांतान आयल्लो. उपरांत दुसरें मीस हांवें भेटयलें. तिसरें मीस म्हजे बरोबर वावुरतलो फादर जोवियल फेर्नांडीस आनी चवथें मीस फादर मॅथ्यू रिबेलो जो आमच्या राशोलचे सिमिनारी प्रिफेक्ट आनी मुस्काचो प्रोफेसर कसो वावुरता. म्हणटच आज आमी सगळीं बोर्देची पवित्र सभा खुशाल करीत तुमकां ही बागियन चौकीची परब हांव येता सगळ्यांक तुमकां हॅपी फीस. जो मोग देवान ताच्या सगळ्या दाखयचो आपल्या जिवितांतल्यान तो वावसो करतालो.
पडलो जे जिता आसा आणि त्या म्हणल्या भुरग्याचे देणे ताका फावलता जर आणि भुरग्याचे देणे ना तांकां पडला की ते आप पडते आणि त्या काळार ते उदीकूच आप पड कित्याक ते समजताले भुरग्याचे देणे मेळप म्हणल्यार देवाचो आशीर्वाद आणि ना जाल्यार देव तुजे कडेन बरो ना कित्याक तरी ते सारखे करूंक ना ताचे खातीर आशीर्वाद मेळप ना आणि असले परिस्थिती ते पुस्तक आपल्या सांगता एक घडवी ताची जेन्ना तो देव मंदिरान गेलो तो बलिदान घेवन गेलो आणि त्याचे बलिदान म्हणटा ते स्वीकारूंक ना कित्याक ताका भुरग्याचे देणे ना म्हणून द गॉड वॉज नॉट प्लीज किपी म्हणून आणि त्याचेच खातीर आमकां मेळटा तो फुडें 40 दीस 40 राती अरण्यान वेता मागणे उपास विराजित करता आणि मागीर म्हणटा आज गडवो ताच्या कानान फुकता की तुका भुरग्याचे देणे फावो जातले आणि कसल्या भुरग्याचे देणे ताका फावो जाले देवाचे पुताचे आवयचे देणे ताका फावो जाले आणि हे ओल्ड बाग ताका मेळ्ळे आणि ताचेच खातीर आयज ताका मान आणि भोवमान दीत हांव कित्याक ताच्या नातवा खातीर जेजू मेळ्ळे आणि आयचो सेवादोर आणि वाचपां आमकां उगडास करता की आम्ही जेजून केला ते करूंक जाय म्हणटा कित्याक एक पाटलावताना कशी आम्ही ताची बोबाय घेवंक जाय ताचेच खातीर ताची वाचपाचो फोकस जेजूची आणि जेजूचे फोकस करताना ताणें कितें केलें ते आमी करूंक आमकां उलोवंक लागलो आणि कितें केलें ताणें आयचे शूक पडटमाना आणि आपले शूक पडटमानाने आमकां मेळटा तेजू जायत्यो वस्तू केल्यो पूण ताचो समारोप ताणें एक व्हडीन केलो परत न्हू जसो हांवें केला तुमचो म्हणून आणि आतां तो शेवटाचे वाटेन वचपाचो आसा कारण कमलार तो चडचो आसा ताका खुसार मारचे आसा आणि तो आतां निमाणे घडये ताका निमाणी शिकवण दिता जे कितें शिकयला ताचो समारोप करता आणि कोरड्यांनी तो दाखोव करता आणि कितें करता हाचे शूक पडटा मारान आमकां मेळटा तो म्हणटा शिसाचे पांय धुता आयचे शूक वर्तमानान आमकां सुरवातेक अशें मेळटा ताणें संवसारान आसलेल्या आपल्यांचो सदां मोग केलो पूण आतां सपूर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो ताणें मोग केलो खरो सगळ्यांचो पूण सपूर्णायेन ताणें मोग करून दाखयलो म्हणटा आनी कसो शिसाचे पांय धुवप पूण हे शिसाचे पांय धुवप तांकां दितळ करप इतलेंच न्हय म्हणटा कित्याक दितळ करपाची व्हडली गर्दी आतां फुडें करचो आसा तो खुर्साची वाट चलचो आसा खुर्सार म्हत्व आसा आनी ताचे वरवीं मनशान सोडोवचो